म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, माय बाबानो, युवा जाणांनो आनी भुरग्यांनो, तुमच्या सगळ्याचें नांव पयलीं कित्याक म्हळ्यार आज हांव तुमच्या सगळ्या लागीं उलयतां. आज अपुर्बायेचो संदेश आसा. दोन संभ्रमाक आमी सांगता मेळ्ळ्या. साद्या काळाचो 5 आयतार वर अशी 3 वाचपां, 1 किर्तन, सक्कड एकामेकाक ताळ पडचे आमी आयकली. आनी दुसऱ्यान आज आमच्या दियेसिजींत वर्ल्ड रादर सोशल कम्युनिकेशन संडे, सामाजीक संवहन आयतार. ह्या आयतारा विशीं हांव म्हज्या शर्मा वेळार इल्लें उल्लेख करता इनडायरेक्टली, स्पेशली विथ रेफरन्स टू द यूथ अँड चिल्ड्रन. आयच्या वाचपाक पूरक जावन हांव तुमकां 2 नीज गणितां सांगता. 30/20/20 जानेवारी 26 रिपब्लीक डे. त्या दिसा आमच्या भारत सरकारान एका साद्या मनशाक, मंगळूरच्या एका साद्या मनशाक पद्मश्री प्रशस्ती दिली. तुम्ही सिव्हिलियन एवॉर्डाचे हायरार्कीकूच हांव सांग, भारतरत्न, पद्मविभूषण, पद्मभूषण, पद्मश्री. आनी हो मनीस कोण म्हळ्यार सादो चित्तुर्ली विकसो, ऑरेंजस विकसो, व्यापार ताचो गांव हारेकळा. तुमकां सदां आनंद जाली कोण म्हूण हांव सांगता. हारेकळा हाजप्पा. ताका आज अक्षरा संता म्हणटात. एक अक्षर शिकोना तो. कित्याक ताका अक्षरा संता सांगता म्हणलेंय सांगता, कित्याक पद्मश्री दिल्लें म्हणलेंय सांगता. बॅकग्रावंड तेंचें म्हणटा ऑरेंजस विकचे हायवे देगेन रावून. एक पूट एकली फॉरेनर ताचे लागीं विचारता, हाव मच फॉर दीस ऑरेंज ऑर डझन ऑफ ऑरेंज म्हूण विचारता. ह्या बावड्याक इंग्लीश येताय, इंग्लीश बरा पतना हाका, शिका पतना. हे सवाल ताका खालू उलो करता, ह्युमिलिएट करता. आनी तो म्हणटा ताका जाप दिवंक जावना. म्हज्या बरी हेर कोणेय भुरग्यान अशें कश्टोंक नजो, ह्युमिलिएट जावं नजो म्हणटा. एक निर्धार करता, म्हाका बरोवप ना, म्हाका शिकप ना, हांव एक इस्कॉल सुरू करता. खंयच्याय भुरग्यांनी शिक्षणांतल्यान वंचीत जावं नजो म्हणून तो नीव पाडपू म्हणल्या लागीं ताणें विकल्ल्या ऑरेंजसाच्या पयशांत इस्कॉल सुरू करता. आनी गुडी हाडला म्हणल्या बरी सरकाराची कुमोकी मेळटा, बऱ्या मनाची कुमोक मेळटा. आनी वर 2000 इसवेंत ताळो UT फरीद आसलो म्हण दिसता, UT कादर असो बापोय, तो इस्कॉल सुरू करता. आतां सरकार इस्कॉल चलयता. 10th पर्यंत हांगा इस्कॉल आसा. हारेकळा हाजप्पा अक्षरा संता. देखून PUC सुरू करूंक तो सरकारा फाटल्यान धांवून आसा, तेतून असो जावना. हाका संदेश प्रशस्ती मेळिल्ली आसा. हांव संदेश आसतना फादर मुल्ला जास्पत्रेन तो एडमीट जाल्लो, हांव ताका मेळोंक गेल्लोय आसा. खंयच्या वॉर्डान ते जनरल वॉर्डान. आजुनूय तेच सुवणो, तेंच पुडवें, तेंच सादें व्यक्तित्व. ताची पद्मश्री प्रशस्ती काण घेतना राष्ट्रपती जावन खाली पांयांनी गेल्लो, त्याच पुडव्यान गेल्लो सादो मनीस. हाचें नांव कित्याक काडलें म्हणलें आनी एक गडी सांगता. कोडयाळान मस्तू मारोगात. ह्या मारोगाक दुसरे नांवां आसात. आज एक नांवा विशयान मात्र हांव तुमकां सांगता. KR राव रोड, खुदमूल रंगराव रोड. कित्याक ह्या मनशाचें नांव दिलां ह्या रस्त्याक? बेश्टें दिवना. तो जियेल्लो काळ आसा 1858 to 1930, अपुट्टू गांधीवादी. तो व्हड कास्ट सिस्टम बळादीक आसलें, जाती पद्दती. दलितांक, शुद्रांक, हरिजन गिरिजनाक इस्कॉल ना, तांकां खंयचीय हक्कां नात. आनी वयल्या वर्गाचे ब्राह्मणाचे हांकां मस्तून जियेतले, शोशण करतले. आनी तांकां इस्कॉल नासलेल्या संदर्भार खुदमूल रंगराव, तो वयल्या वर्गाचो, ताच्याच पयशान ह्या भुरग्यांक दलितांक इस्कॉल सुरू करता. PVS बिल्डिंगा लागीं हॉस्टेल सुरू करता. लोक ताका पळोवन हांसता, तूं घालें सायबा, ह्या मनशाक तुवें शिकप दिल्यार बरें जावचें आत येदें. तो म्हणटा हांव दंडोळून ना. ताच्या समुदायान ताका बहिश्कार केलो, ताच्या समुदायातून भायर गेलो. तो दंडोळूंक ना, भियोंक ना, ताणें कंटिन्यू केलें. आनी ताच्या एका बुकान तो बरयता, हांव कित्याक हें मिसांव करता म्हणलें तुमकां सांगता. हांवें शिकयल्या ह्या दलीत भुरग्यां पैकी एकल्यान एक दिसा DC जायचे, SP जायचे, तहसीलदार जायचे, VA जायचे. आनी एक दीस हांवें मार्गादेगेर बसाक राखोन आसतना ह्या म्हज्या दलीत DC SP चे खार हांव म्हज्या कुशींतल्यान पाशार जावन वचाचें. आनी ते पाशार जावन वेताना उबली धूळ आसा पळय म्हज्या दोळ्यांत पडाचें. आनी म्हज्या दोळ्यांत पडल्या वेळार संतोशाचीं 2 दुकां गळाचय
आनी तो व्हडलो हांव धन्य म्हजें मीस हांव संपूर्ण. दोन गणित हांवें कित्याक सांगली म्हळ्यार भाव भयणीनो, ह्या दोग मनशांनी साक्रिफीस करून त्याग करून दुबळ्यांक शिकपाचो उजवाड दिलो. आज उजवाड जाय म्हणा पुणे मेळना. गिन्यान असो आनी जाणवायेचो उजवाड दिले महान व्यक्ती हरेकळा हाजब्बा आनी कुदमूल रंगाराव. आयची तिनूय वाचपां विशेश तरान पयलें आनी तिसरें वाचप हेंच सांगतात दुर्बळ्यांक भुकेल्ल्यांक खावंक दिया, घरदारनातल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांगरूंक दिया, तेदवा फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो. आनी इसाया प्रवादी मुखार सांगता कोडी काडनाकात, बोट जोकी नाकात, तो व्हड तुमचो उजवाड तुमी उजवाड जाते येल्यात. पण कितले स्ट्रॉंग सांगला पळय. मागीर येता ह्या विशयाक. आनी हेरांच्या जिवितांत उजवाड जाय म्हण इसाया प्रवादी सांगता आसतना आयचें किर्तन सांगता नितीवंतांक काळोखांत उजवाड मेळटा. आयचो वांजेल दोंगरा वयल्या प्रसंगाचो दुसरो भाग. दोंगरा वयल्या प्रसंगाचो पयलो भाग आमी सुरू केलो आदल्या आयतारा. तुमकां उडास आसूं बरो. आज जेजू म्हणटा संवसाराचे पृथ्वीचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जाय म्हण. जेजू बेश्टें सांगना. तोय उजवाड जालो आनी मीठ जाल्ली थोडी गणितां सांगता. मागीर आयल्या वारच्या गणितांक हांव येता. आमकां हालोवन चिंतली गणितां हांव सांगता तुमकां आयका. म्हाका आतां बेन दिसता सांगता आसतना जेजू उजवाड जावन आयलो म्हळें हांवें. पिडेच्या अंधकारांत आसलेल्या खोडकारांक बेऱ्यांक भलायकेचो आनी मोगाचो उजवाड तो जालो. पातकाच्या अंधकारांत आसलेल्या जाकेवाक आनी मोरी मागदलेनाक नव्या जिविताचो उजवाड जालो. यू टर्न करूंक उजवाड जालो. प्रद्वारी स्त्रियेक बोगसाणेचो उजवाड जालो. भुकेल्ल्यांक तानेल्ल्यांक बंद्यांत आसलेल्यांक सांगातपणाचो उजवाड जालो. कंपॅनियनशीप. आनी हेंच काम मदर तेरेसान केलें. खोडकारांक गल्ल्यांत आसलेल्यांक मार्गार आसलेल्यांक अनाथ बाळकांक ती मोगाचो मनशापणाचो उजवाड जाली. डिग्निटी म्हणटा घनता म्हणटा. नेल्सन मंडेला, ऑस्कर रोमेरो, स्टॅन स्वामी हमसत्तू खुद्दू नितीचो उजवाड जालो. आदिवासींक दलितांक आनी ह्युमन रायट्स वायोलेट केल्ले म्हळ्यार हे मनीस नितीचो उजवाड जालो. आज पयलो संदेश म्हजो माय बाबाक. देखून पयले हांवें माय बाबा न्हू म्हळें. आनी हांव सांगता कितें गंभीर विशय आसा. माय बाबा न्हू तुमी उजवाड. आनी बावतिस्मा दिसा पवित्र स्नाना दिसा पाद्र्या पास्काच्या वातीतान वाद पेटोवन तुमच्या हातान दिता आनी म्हणटा भुरग्याच्या ल्हान भुरग्यांक वोलयतना घेयात उजवाड क्रिस्ताचो माय बापा न्हू आनी पोदोन मोदोनी न्हू. हो उजवाड सदांच जळटो सांबाळून तुमकां नेमल्यान. उजवाड बावडताचो, मौल्यांचो, क्रिस्ती घनतेचो आनी मनशापणाचो. ही जबाबदारी तुमी पाळल्या की ना गी म्हणलें आज सवाल करा. एक तुमच्या लग्नाच्या दिसा, एक पवित्र स्नाना दिसा. हांव दोन गणितां सांगता. खंय आमी काळोख जाता म्हणलें. फेसबुकांत आयलें. एका ड्रग पेडलराक धरला. ताका शिक्षा जावन ताका इलेक्ट्रीक कदलाचेर बसयला. निमाणी तोडी वरां ताची. तुजी निमाणी आशा कितें भावा म्हणून विचारल्या वेळार तो म्हणटा म्हाका एक पेन आनी पेपर दिया. दिलें. ताच्या मांयक एक कागद बरयता. मम्मीक ताच्या माय तुवें ह्या कागदार तुवें बसोचें आसलें. हांव पेन्न सोरतना, पयशे काडटना, फाटीं उलयतना, मीस कळटना, दोतोर निग्यानांतल्या वेळार ड्रग्स विकतना, लेट येतना तुवें म्हाका तितविलें जाल्यार ह्या कदेलार हांव आसतो ना. तुवें म्हाका तितवूंक नाय, जिविताचो उजवाड दिवंक नाय, अंतकारांत उरोंक सोडलें माय. आज हांव तुज्या पातकान हांव कश्टातां. ताची मिस्टेक आसा. दुसरें, आदल्या हप्त्यांत गाझियाबाद म्हणल्या एका बिल्डिंगांत जालें घडीत. त्या गांसल्यो 16, 14, 12 इयर्स 9th फ्लोरांतल्यान भायर उडोवन जीव घातकन मरतात. कारण इतलेंच तांचे मोबायल तांच्या बापायन काडलें. ताका रीण आसलें न्ही विकूंक. आनी हीं भुरगीं त्या गांसल्यो कोरियन कल्चराक एडिक्ट जाल्लीं. कोरियन गेम्स, लव गेम कोलो गेम, तांचें कल्चर. कोरियन कल्चर सोडल्यार तांकां दुसरो संवसारच नातलो. मोबायल काण गेलें भायर उडयलीं. वेळार माय बाबांनी तितवेलें जाल्यार हीं भुरगीं अशें करची नासलें. हांव मुखार सुजां. माय बाप तुमी उजवाड जाया मात न्ही उजवाड दिया. उतरान कर्णेन आनी जिवितान. दे सी यू. हांव तुमकां ल्हान एक्सरसायज दिता. ल्हान एक्सरसायज खाली केल्ली हांवें. तुमचें इंडेक्स फिंगर उबा रापणे. इंडेक्स फिंगर उबा राहा. तुमचे उलयते आसा. तुमचें इंडेक्स फिंगर उबा रापणे. इल्लें न्ही देंवच्या की जाता. वयर धरा पळय सकट अशें आण सकल आण पळय. तुमच्या खाडकेचेर दवरा पळय. आतां सांगा म्हाका तुमची खाडकी खंय आसा. ही खाडकी. यू डीड वॉट आय डीड नॉट वॉट आय सेड.
तुमची भुरगीं विल डू वॉट यू डू नॉट वॉट यू से. दे ऑब्जर्व यू. तुमकां पळयतात तुमी सांगलें ती करनात. आतां हांवें केल्ले बरें तुमी केलें. काडकी हांगा आसा, हांवें हांगा दवरलें देखून तुमी हांवें केल्ले बरें केलें. एक उडास दवरया. इव जाणांनी भुरगीं आसात. आय वील टॉक टू यू नाव. तुमकां भुरग्यांनो विशेश मी सांगूं दिलां. संवसार असो उजवाड जावचें. आमकां ल्हान आसतना कांतार शिकयल्लें. नातान, दिस लिटल गायडींग लायट ऑफ मायन, आय एम गोइंग टू लेट इट शायन. हायड इट अंडर अ बुशल, ओ नो, आय एम गोइंग टू लेट इट शायन. आमी म्हणलें कांतार तें. आनी पवित्रानांत आमी ल्हान आसले. हांव आतां व्हड जाल्या उपरांत हांव तुमकां सांगता कितें करीचें म्हणलें. तुमचो उजवाड धांपून दवरनाकात. आज सोशल कम्युनिकेशन संडे. कार्लो आकुतिसान सोशल मिडिया युकरिस्टीक मिरेकल्स रेकॉर्ड करूंक वापरलें. 14-15 इयर्स तुमच्या प्रायसो ताणें डॉक्युमेंट केलें युकरिस्टीक मिरेकल्स. तुमी रिल्स पळय. तुमच्या डायपरन्सा विशयान रिल्स करा. तुमच्या वॉलीबॉल मॅचा विशयान करा. तुमच्या गाद्याक, आनी हे गाद्या खेळ व्हडले गर्ग. गाद्यांत हांव आमकां जेवंक दिवच्या गाद्यांत आमी खेळचे म्हणाका राज हांव आसा की हांव खेदळ्याका विरोध. तुमी गाद्यांत नेज लाया बाबा, व्हडना गाद्यांत खेळचें गली संस्कृती ही. जेवंक दिवच्या गाद्यांत. आनी काल हांवें एका बेसपा गेल्लो. डॉक्टर नाटे पटाके मारतात आमच्या व्हेकला लागीं. म्हणें बाबा नो बाबा पटाके मारनाकात. तुमी सगळे एनवायरमेंट पोल्यूट करतात. पटाकेचो उजवाड पूण पृथ्वेक काळोख. भुरगे आयकले मात तरणाटे. म्हाका कालेजाक केम्र म्हणून भुरगे म्हजें काम तें चिंतूचें. थोडें आमी सांगना हांव. देखून युवा जाणांनो रिल्स काल ह्या विशयान मातमी बायबला विशयान रिल्स करा न्ही. गोन्झालो गार्सिया काल ताचे फेस्त 5 जाण युवा जाण मातमी साकयले हांगा. ताचे विशयान करा न्ही. भावार्थ विशयान करा न्ही. इगर्जे विशयान करा न्ही. रिल्स फॉलोवर्स मेळनात न्ही. सॉरी, फॉलोवर्स मेळनात तरी म्हणना. जेजू आसा तुमचो फॉलोवर्स जावन. दुसरे विशय घेता मोगाच्यान हांव. तुमी पृथ्वेचें मीठ. आनी आतां थोडे गरजेचे आतांच्या काळाचे हांव तुमकां सांगता. कुसाडाय खंय भरल्या गे म्हणल्यार सांगता. मीठ म्हणटना आमकां कितें उडास घेता. दिसपट ती आमी वापरची चिल्लर वस्त, पूण तितली चिल्लर न्हय ती. मीठ प्रिजर्वेटीव. कुसाडाय राखता. कुसाडाय ते राखता. मांस मासली पयलें फ्रिजनांतलें मिठा घाललें गरे, मांस मासली, गाळमो आनी कालें बरो आसा. आज केमिकल घालतात म्हणया. फॉरगेट अबाउट दॅट. मीठ रूच दिता. इल्लें घालचें आमी. चिमटी भर, एक शेर न्हय. इल्लें पुरो. इट मेक्स अ डिफरन्स. मीठ रूच दिता. नितळ करूंक वापरतात. प्युरिफिकेशन. आमी पळय ग्रेप्स आनी बरो हाडले वेळार, मांस हाडले वेळार ताचे केमिकल आनी बरो वचोंक मिठाचें उदक घालता हांव. मीठ निश्कळंक धवें. सुर्या आनी दर्यांतावन आयिल्लें प्योर. जुदेवांक मीठ देवाक अर्पूंच्या काणिके पैकी पुरातन काणीक. जेंतील ओथ टेकिंग प्रमाण वचन करतना मिठाचेर हात दवरतले. ग्रीक आनी पळय मिठाचेर हात दवरतले. कन्नडांत एक सांगणी आसा. उप्पु तिंद मनेगे एरडू बಗೆಯ ಬೇಡ. ग्रीक मीठ दैवीक वस्त म्हण चिंतले. रोमन्स म्हणटले देर इज नथिंग मोर युजफूल दॅन सन अँड सॉल्ट म्हण. इंग्लिशान एक गाज आसा सॉल्ट मनी म्हण. तो वर्ड सांबाळ्ळ. मिठान दितले खंय. हांव ताचे विशय सकट सांगूंक वचना. मीठ गूण करूंक वापरतात. पळय दर्यान नाल्यार आमचे गाय वेगळी गूण जाता म्हणटात. पळय कितले पुरो आसा पळय. कित्याक जेजू मीठ आनी उजवाडाचे सर दिता म्हणलें हांव तुमकां सांगता. मोगाच्यान हो संवसार कुसाडायेन भरला, अंधकारान भरला. हांव नेगेटीव आयकता पण हांव तुमकां घडीत सांगता. आयल्या वरची एक घडीत सोदोम आनी गोमोराच्या की वर्स्ट घडीत तुमकां क्लू मेळ्ळो दिसतलो. उजवाडाक आयले जेफ्री एप्स्टीन फायल्स. उन आसचे. तुमी कितले ऑब्जर्व करता म्हाका ना. हो मनीस अप्राप्त चलयांक तांचे ट्रॅफिंग करून आज मागणें करूंक ह्युमन ट्रॅफिंगा विरोध आयचो दीस अवेरनेस करूंक. चलयांक ह्युमन ट्रॅफिंग करून ताच्या एका आयलँडांत व्हड्या व्हडल्या सेलेब्रिटीजांक, राजकीय मुखेल्यांक कुडीची कुशलकाय दिवच्याक सोदोम आनी गोमोराची वस्त जाल्लें आयलँड ताचें. आनी बेजाराची गजाल म्हळ्यार ह्या फायल्सांत आमच्या प्रधान सेवकाचें नांवूय आसा आनी थोड्या पुंजीपतीचें नांवूय आसा. ही कुसाडाय हांवें म्हणचें. ही कुसाडाय. आनी कुसाडाय पयस करूंक आमकां आपणून दिलां. तातूंत न्हू राज्यसभा एकलो MP डॉ. जॉन ब्रिट्टा म्हणलो केरळाचो कैराला टीव्हीचो ओनर म्हणटा तो शिदा उलयता प्रवाद्या बरी. तुजें नांव एप्स्टीन फायलांत आयलां. तूं कित्याक उलयनाय. आनी थोडे संगती उलयता कोण पेट्रोलियम मिनिस्टर आमचो डोनाल्ड ट्रंप की ही आमची कोणी हांगा आसा. हू इज ही टू डिक्टेट आवर इकॉनॉमी. तो सवाल विचारता. आनी एक सांगता. ह्या दिसांनी पार्लिमेंटांत उजवाड आनी काळोखा मदीं एक लढाय जाती आसा. ते खंयचें म्हळ्यार आर्मी चीफ जनरल M.M. नरवाणेन एक मेमोर एक बूक बरयलो आसा. त्या बुकाचें नांव आसा 4 Stars of Destiny.
आनी ह्या विशयाचेर इतलो गलट आसा त्यागे कारण कितें म्हळ्यार चायनीज टँकर्स भारताच्या गडी भितर आयल्या वेळार तो आर्मीची परमिशन विचारता तांकां फाटीं धाडूंक पूण हे आमचे आसात पळय मुखेली कोणी उलयना तोंड दापून बसतात आनी हे लिडर ऑफ दी ऑपोजिशन पार्टी सांगूंक गेल्ल्या वेळार उजवाडाक काळोख बी येता ताका उलोवंक सोडनात केदाळे काळोख उजवाडाक बी येता असली जायती कुसाळी आसा भाव भयणीन हांव तुमकां तोडे सांगता दलित शुद्रांचें शोशण संविधानाच्या हक्कांतल्यान मनशा हक्कांतल्यान वंचीत करचें सडचीं मोलां लुटचीं टॅक्सां आनी सरकारी एजन्सीज EC इलेक्शन कमिशन ED IT हाचो दुरुपयोग फटकिरो खबरो प्रसार लोकांक मांकोड करचे आनी समुदायामध्ये गलटो करून विभाजन करचें हांव कित्याक येता जो हांव पावल दुसरो म्हणटा तरणाट्यांक 2002 यूथ कन्व्हेन्शना वेळार यूथ डे वेळार मिठा बरी बावाट राखचे व्यक्ती जाया कित्याक बोवारी कुसाडाय भरल्या संवसारी मौल्यांची कुसाडाय मस्त आसा बाबा भयणीन हांव कितें करता 2-3 सूचना दिवन रूस दिवचे व्यक्ती जावी आमी उतरान कर्णेन आनी जिणेन चाप्पे व्यक्ती न्हय डल्ल न्हय वी आर द चोजन पीपल ऑफ गॉड नॉट द फ्रोजन पीपल ऑफ गॉड फुलटन शिनान सांगलें मीठ इल्लें घाल्या पावता आमी 2.5% म्हूण कांय बी येवचें नाका इल्लें मीठ फरक करूंक शकता इट कॅन मेक अ डिफरन्स सूचना ही म्हजी आमचें उलोवणें प्लेजंट पोलायट टेस्टी जावं दी मस्तपुटी आमी मीस जाल्या उपरांत भायर वेता मिटींग जाल्या उपरांत भायर वेता आनी आमी खबरो उलयता गॉसिप उलयता काले मेळटा तुमी म्हाका सांगा ती कुसाडाय न्ही एंड नॅचरली इट बिकम्स सेकंड नेचर इफ यू कंटिन्यू तुजें सैम जाता आनी त्या सैमांतल्यान कुसाडाय मात येता पोलायट उलयाने बरें उलयाने आनी एकल्या विशयान बरें सांगयाने दुसरें अन्याय जाताना उलय तूं आज उलयनाय तुज्या पांया तळा अन्याय येताना तुज्या तर्फेन उलोवंक कोणूच आसचो ना तिसरें भुरग्यानो युवजणांनो कॉलेजीन इस्कॉलान जेजूचो आरसो जाया मिरर ऑफ जीजस तुमचें नेसाण तुमची साल समकण तुमचें नडतें हें दुर्बळ्यांचें वरस आमी 2 घरां बांदूंक चिंतलां 7 दीस जाल्यार 3 बांदता म्हाका धैर्य आसा इल्लें उरोवन दियांगी दिना जाल्यार इवडना इल्लें बरें उलोवप यांगी आनी माणे कोण सरकारी दफ्तरांत आसात कोण पंचायत मेंबर आसात त्या सरकारी दफ्तरांत मीठ आनी उजवाड जाया त्या भ्रश्टाचाराच्या मेळ्याक तुमचे मेळे मेळय नाकात कित्याक आमकां एक आपोवणें आसा मीठ आनी उजवाड जावं दिस लिटल गायडींग लायट ऑफ मायंड आय एम गोइंग टू लेट इट शायन हायड इट अंडर ए बुशल ओ नो आय एम गोइंग टू लेट इट शायन उजवाड परजोळ दी म्हूण मागया